दिसून येता की मारगांव म्युनिसिपल काउन्सिल मुद्दम जाण हे जे हॉटेला लोकांचो स्कॅम आसा 17.64 म्हणटाले ते 17.96 जाले हे हॉटेल लाखांचो हो स्कॅम खंय तरी अंडर द कार्पेट घुसपावपाक सोदता. आतां 1 म्हयनो जालो फेस्ट जावन 19 मे फेस्ट जाले 19 जून जाले आज 23 जून जाता पूण फक्त एक फॉर्मेलिटी म्हणून एक कंप्लेन दिल्ली आहा. कसलोच सिरियस आयटम ना की हे रिकवरी करता. आमकां आज पासून कळना की हे तो व्हडलो क्रायम जाल्लो आसा. 18 lakhs पब्लीक मनी कोण तरी आपल्या अकाउंटान घेवन नाच जाता आनी आज पासून ताका कस्टडीन ना तो. फॉर्मेलिटी खातीर कितल्याशा दिसांनी एक कंप्लेन दिल्ली आहा पूण कसली इन्व्हेस्टिगेशन पुलिसूय करता आमकां खबर ना. आनी हातून चड आमकां दुबाव जाता की हे खंय तरी लिपोवपाक सोदता खंय तरी कोणाक प्रोटेक्ट करपाक सोदता. कित्याक मडगांवचो आमदार जो हो म्युनिसिपल काउन्सिल कंट्रोल करता ताजो आज एक शब्दान सुद्दां ह्या स्कॅमाचेर एक उतर काडूं ना. हें कित्याक लागून? कित्याक डायरेक्ट सामकें दिसून येता खंय तरी कोण प्रोटेक्ट करता आनी ताका लागून हें सॉफ्ट वयता. चॅलेंज करता ताका ताणें सांगचें की आपण एक्शन घेतलो आनी रिकवरी करतलो म्हण. पूण ताजे तोंडांतल्यान एक उतर येना बरें. कित्याक तो कोणा तरी प्रोटेक्शनाचे दबावार आसा की ह्या जो फ्रॉड केल्लो आहा ताका खंय तरी प्रोटेक्ट करपाक. You will approach to him to raise this question in assembly? Definitely. We will ask him to raise this in the House because finally taxpayers from Fathoda constituency also contribute to the coffers of Margaon Municipal Council. So they are also equally responsible to ensure that their constituents who are taxpayers of Margaon Municipal Council, their money is safe. So they have got equal responsibility on this issue and we appeal to them that they should come forward and find out the truth behind this big scam. RTI घायले उपरांत 10 तारखेर आमी RTI घायली शॅडो काउन्सिलान थ्रू शॅडो काउन्सिल आमी RTI घातिल्ली सगळे डिटेल्स मागपाक. तेन्ना साकून हे सुरवात जाल्या एक्शन घेवपाचें कंप्लेन घेवपाचें. चेअरपर्सन म्हणटा आपण रिपोर्ट मागला. सो हें फक्त 10 तारीख उपरांत हें सुरवात जाल्ली आहा. आतां जेन्ना हें कळून येयल्लें जाल्यार इमिजिएटली तेगे अकाउंट कित्याक फ्रीज करूं ना तो सांगता. तो योगेश म्हण आसा तेणी चीफ ऑफिसरान चेअरपर्सनाक सांगलें आपण हाडून दिता म्हणून तुमी रावले. मागीर म्हणटा हें बँक दिना तरी सावन रावले. काउन्सिल मिटिंगे सुद्दां एक लेटर येता खंयच्यान सडनली हें सारकी एक पिक्चर दिता की कोण तरी प्रोटेक्शन करपाक हे मुखार चल्ल्या हे फ्रॉडाक. अंडरस्टँडिंग आहा म्हण ती लेटर डायरेक्ट काउन्सिल मिटिंग येतली. नाजाल्यार आमचे कोणें एप्लिकेशन दिलें जाल्यार टाका आसा म्हणटा 5 दीस तेकून ते डिलींग हेणा पावना जाल्यार ही लेटर कशी पावली. चेअरपर्सन विचारतालो थिंगा ही लेटर कशी पावली काय म्हणून आपणाक हें नासलें. एंड ते लेटराचेर तेणें खंय बरयलें ना कितले दितलो असो आनी आपल्यान कितले घेतले अशें कोणा खबर आहा. खंय रिकॉर्डाचेर दिलो आहा तेणें की हांवें अमक्या पयस वयलो आनी हांवें अमक्या हांव दितलो म्हणून कसलो ते बी ताका रिटर्न हें घेवन ना. ताका चेअरपर्सनान सांगलां की चीफ ऑफिसरान ताका रायट्स दिल्लो म्हणून कलेक्शन करता. सो चीफ ऑफिसरान रायट्स दिल्लो जाल्यार ताणी एक ताची जबाबदारी आशिल्ली ते पयशे म्हणपाक येयला काय ना ते चॅक करता. आनी एज पर सिस्टम डेली कॅश बुक म्हण आसता. हो कॅश बुक चॅक करून तेजी इनिशियल करप आसता चीफ ऑफिसर आनी अकाउंट सेक्शन. जाल्यार तुमी ते कॅश बुक व्हेरीफाय केल्लो की हे पयशे येयला काय ना. कित्याक फेस्ताचे जे स्टॉल घालता पयशे एडवान्स फारीक करून स्टॉल घालता. सो 19 आशिल्लें फेस्त 19, 20, 21 मॅक्सिमम पयशे घेवपाक जाल्यार आफ्टर 21 तुमी एन्श्योर करपाक जाय जाल्यार जे इतलें कलेक्शन जालां ते रिकॉर्डां येयला काय ना ते ट्रेजरी येयला काय ना. तुमी 20 दीस उपरांत देखून तुमी ओगे आहात पूण हें खंय तरी एक दिसतालें की ताका सांगिल्लें बाबा तूं हे व्हर म्हूण ते पयशे सो हे भाशेन दिसून येता. आनी हेरांगे सगळे मानगुडे भायर सरतले म्हूण ताकाय प्रोटेक्शन करता. कित्याक फाल्यां तो एक्यूज आहा तो दाखयतलोच बोटा आपल्या आंगार घेवपा ना तो. सपोज आनीकूय कोण बेनिफिशरी आहा जाल्यार तो बोट दाखयतलोच. सो त्या भिरांतीन म्हाका आमकां दिसता की हें केस सॉल्व करपाक सोदता. वी वॉन्ट आवर मनी बॅक. दीस इज आवर फायनल डे. Even present day, whatever is going on, it is a clear indication that they want deliberately are trying to make this case weak to safeguard the people who are involved in this fraud. I am saying people because this appears to be more than one. And just to make the case weak, हे सगळें चालू आसा. आनी घालपाचें टायम नोटीस दिवपाचें आनी कोणाक नोटीस दिवपाचें. आतां ऑलरेडी तुमी ताका 4 दिसांची टायम दिलो केन्ना ते आतां काउन्सिल मिटींग जाली. सो कंप्लेन दिली तुमी केन्ना ऑन ट्यूजडे म्हळ्यार 4 दीस फ्रायडे काउन्सिल मिटींग जाल्ली ऑन 14 ऑन 14 आनी कंप्लेन केली ट्यूजडे ऑन 18 4 दीस
आणि तुम्ही स्टाफाक नोटीस काढला की विदिन 48 hours एक्सप्लेनेशन दिवची. सो ट्रायंग टू 2 days आणि एक 4 दीस पयशे हाडून दिवपाक. पण खंय तरी तुम्ही आखो इश्यू डायवर्ट करपाक हो एक प्रयत्न चालू आसा आनी फायनली पयशे ते फ्रीडम करतात तांचे परमनंटली गायब करतात. आमी आतां लोकांक जागयतले, आमी हांगा मोर्चा सुद्दां करतले एंटायर मडगांवच्या लोकांक घेवन. सपोज आमकां खंय तरी एक दिश्टी पडलें की टॉप वचपाक सोदता तेन्ना आमी आख्खे मडगांव ऑलरेडी इनफॅक्ट दीस इज द टॉक ऑफ द एंटायर टावन. सगळ्यांक खबर आहा इश्यूला, आमी फक्त कॉल दिवना आनी हेजे मुखार इतलोय तेका कॉल दितले आमी की लोकांनी टॅक्स भरची न्ही अंटील अनलेस हे वॉटराक भितर येयचे तेन्नाच ही म्युन्सिपालिटी चेअरपर्सन चीफ ऑफिसर घालता. चीफ ऑफिसरा कडेन रिपोर्ट मागून म्हणटा. आतां रिपोर्ट मागून म्हणटा पब्लिकली सांगला. आतां ते रिपोर्ट दिला काय ना तोय पब्लिकली सांगचो आनी रिपोर्ट दिलाय जाल्यार तो कितें म्हण रिपोर्ट दिला तोय पब्लिकली मातशें चेअरपर्सनान सांगचें. कित्याक फायनली आमकां चड इंट्रस्ट आहा म्हणटा तो हो जो फंड हें गेल्लो आहा तो मिसएप्रोप्रिएट जाल्लो आहा तो आमकां जाय आमचे परतून ट्रेजरी भितर जो फ्रॉडस्टर आसा ताका प्रोटेक्ट करपाचो खंय तरी प्रयत्न आसा. हें आमचें कारण म्हळ्यार कितें पयलीं सद्या तुमी कंप्लेन करपाक कितले डिले केलो आनी आज कंप्लेन जाल्या पूण कसलोच आमकां इन्फॉर्मेशन मेळना. ते कस्टडी आपयला, कस्टडियल इन्क्वायरी जाता हो कितें कोणाक कांय खबर ना. सो हें खंय तरी आमकां दिसता की कोणाचो तरी प्रेशर आसा. आनी आजच्या दिसा सांगपा म्हळ्यार आमकां एक अजाप दिसता म्हळ्यार मडगांवचो आमदार हाजें आज पासून एक उतर कित्याक ना हाजेर. कित्याक मडगांवचो आमदार हें कंट्रोल करता कावन्सील आनी आज पासून तेजेर एक उतर आमकां आयकूं येना हें इतलें व्हड स्कॅम जालें म्हणून. आनी पुलिसांचोय जेन्ना एक्शन जायना जाल्यार आमकां आनीकूय दुबाव येता की कोण तरी पुलिसांचेरूय दबाव हाडटा हाजेर सारकें इन्वेस्टिगेशन जायना. आमी पयलीं सांगिल्लें आहा की कितलींशीं स्टॉलां अलॉट जाल्लीं पूण ताजें रिसीट मागूना पूण पयशांचो कलेक्शन जालो. आनी फर्स्ट ते तांणी सांगिल्लें की 292 स्टॉल्स अलॉट जाल्या म्हणून. मागीर ते 296 पावले आनी फायनली 299 पावले. पूण आमकां अजून पासून खात्री आसा की हे 315 क्रॉस जाल्ले आहा स्टॉल्स अलॉट जाल्ले. सो म्हणल्यार आनी कितलेशेच 2-3 लाख एक्स्ट्रा म्युन्सिपालिटी येवपा आसा. सो हाजेर दिसून येता की हे फक्त 18 लाखांची पूण 21-22 लाखाचे सुद्दां हे आसा. आमी RTI मागिल्ले आसा. सपोज तुमचे कडेन तें इन्वेस्टिगेशन जायना जाल्यार आमी RTI मागिल्ले आहा त्या डॉक्युमेंट्स आमकां दिवचे. आमी तुमकां सामकें क्लियर हें दिता, तुमकां रिपोर्ट दिता कितलो सुमार फ्रॉड जाल्लो आसा ह्या इश्यू. पुलीस इन्वेस्टिगेशन सपोज करता जाल्यार ताचे सगळे अकाउंटाचे स्टेटमेंट घेवपा जाय. कित्याक कितले अमावंट कितले कॅश अमावंट डेपोजीट जाल्लो तो हेजेर कळटलो. कित्याक फक्त 292 स्टॉल्स आनी 299 न्ही हेज्या परस चड स्टॉल्स विकल्या ते अकाउंटाक कितले अमावंट डेपोजीट जाला तेजेर सामकें कितें जातलें. आमी डिमांड करता हे ट्रान्सपेरन्सी जाय मेन म्हणटा. कित्याक हो पयशांचो पब्लीक मनी आनी आमकां जाय ट्रान्सपरन्सी. आनीक कावन्सिलान आनी पुलिसांनी बी हाजेर सामकें क्लियर कट कितें आमकां सांगपाची चड गरज आसा. चीफ सेक्रेटरी एंड द DMA आमी ऑफिशियली लेटर करतले चीफ ऑफिसर एज वेल एज DMA की हाजेर आमकां इन्क्वायरी जाय. कित्याक वी वॉन्ट मनी, वी वॉन्ट आवर मनी बॅक इन द म्युन्सिपालिटी. हो आमचो सामको डिमांड आसा.